मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सुमेश सांग कार्मेलीत साधिंచిన आमी मोगाचो प्रणाम. तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 25वी तारीख, पाचकां काळाच्या 4थ्या हप्त्यांतल्या ब्रेस्ताराक आमी आसा. इगर्ज आज सान मार्क वांजेलिस्ट हाचें स्मरण करता. तशेंच आज जागतीक मलेरिया दिवस जावन आसा. ह्या दिसांन संवसारभर मलेरिया पिडा गुणजावन दी म्हणून आनी मलेरिया थावन लोकांक मुक्त जावन दी म्हणून ह्या दिसा आमी प्रत्येक तरान मागचें. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, देवाच्या उतराचो नियाळ करूंक गरजेची कृपा आनी आदार मेळचे खातीर त्रियेक देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पेद्रूच्या पयल्या पुस्तकांतले वाचप, अध्याय 5 वड 5 तावन 14 पर्यंत. लेटर ऑफ सेंट पीटर, फर्स्ट लेटर, chapter 5 verse 5 to 14. मोगाचेनो, तुम्ही सुमेस्त लनविकाय पंगरण एकामेकाचे सेवक जाया. पवित्र पुस्तक म्हणटा, देव हंकारांक पयस करता पूण खालच्यांक आपली दया दाखयता. देखून देवाच्या बळवंत हाताखाल तुमकांच तुमी खालची करा. अशें ताणें निश्चित केल्ल्या दिसा तो तुमकां वयर उबारतलो. सगळ्यो तुमच्यो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. जागीं जाया, जागृत रावा. तुमचो दुस्मान देंवसार घरोच घालतल्या शिवा बरी कोणाक गिळचे म्हणून सोदून भोंवता. भोवाडटांत तीर रावूं ताका तुमी मुखार रावा. संवसारांत सगळ्यान शिंपडलेल्या तुमच्या भावा भयणीकी तसलेच कश्ट सोसूंक आसात म्हूण उगडास दवरा. पूण तुमकां जेजू क्रिस्त तें सस्नाचे महिमेक आपोवन दिल्लो देव, सर्व कृपेचो दातार, थोडो काळ तुमचे कश्ट सोंसल्या उपरांत तुमकां नव्यान समाधान दितलो आनी तुमकां स्थिर आनी घट करून स्थापीत करतलो. ताका महिमा आनी पदवी सस्नाक आमेन. म्हजो विश्वासी भाव म्हूण हांव लेखतां त्या सिल्वनाचे कुमकेन ही थोडी उतरां हांवें तुमकां बरयल्यांत. हिस्स देवाची नीज कृपा म्हणून उतरांनी रुजवात दिवंक तुमकां धैर्यच दिवंक म्हजो विरादो. तर हे कृपेंत स्थिर रावा. तुमचे बराबर विंचून काडलेली बाबिलोनांत आसा ती पवित्र सभा तुमकां सन्मान पाठयता. म्हजो पूत मार्की तुमकां नमन करता. मोगाच्या उम्यान एकामेका नमन करा. देवाचे उतर, देवाचे गोडू उपकार. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज जल्माता सामार्क वांजेलिस्ट हाचें स्मरण करता. आनी ह्या दिसा सान पेद्रून बरयल्ल्या पत्राचेर आमचो नियाळ आसा. आनी मोगाच्या भावान भयणीनो, कितल्या जोगत्या उतरांनी आयचें वाचप प्रारंभ जाता. भोव अमोलीक उतरां म्हण येतलीं. कित्याक सान पेद्रू म्हणटा, तुमी समेस्त लनविकाय पंगरण एकामेकाचे सेवक जाया. मोगाचेनो, सेवा करची कश्ट, पूण ती सेवा बऱ्या तरान करी जाय जाल्यार मागीर कस. आनी ती बऱ्या तरान करूंक गरज लनविकायाची. ह्युमिलिटी आमी म्हणटा. आनी ही लनविकाया विशांत मोगाच्या भाव भयणो जायतो नियाळ जाला. क्वीन ऑफ ऑल द वर्च्यूज म्हणटा. मदर ऑफ ऑल द वर्च्यूज
म्हणतात. म्हणजे सक्कळी शेगुणाची आवई, सक्कळी शेगुणाची राणी, सर्व शेगुणाची उगम लन्विक आहेत आमचा. भगवंत भणवेंचार हाका कोणी एक सवाल केले. 3 वक्ते शेगुण किंचे आणि ताणे जाबली पहिलो शेगुण लन्विकाय, दुसरो शेगुण लन्विकाय, तिसरो शेगुण लन्विकाय. आणि सांगचे जाल्यार लन्विकायच श्रेष्ठ शेगुण. आणि जेन्ना एकलो व्यक्ती खलतो जाता, खलतेपणांची येता, लन्वीकपणांची येता, मगाच्यान ताका देवाचो आशीर्वाद मेळटा. खलतेपण आनी लन्वीकपण दोनी एकच तें. ताजे कोण ह्युमिलिटी भोव गरजेची. आणि जर आमी खलते जायना, आमचे तावन लोक पयस जाता मात्र न्ही, आमचे तावन देवी पयस जाता. कित्याक आमी वाचता पवित्र पुस्तकांत, God loves the humble, but he shuns the proud. देव लन्विकाय आसल्यांक खलच्यांक लागीं करता, पूण हंकारांक तो धांवडायता, पयस करता. कित्याक देव खलतो जालो, जेजू क्रिस्त खलतो जालो. आनी खलतीकाय मुखांतर आमी कशें देवाक मानवूंक साध्य आसा तें जाणें केलें. आनी केन्ना आमी खसले खलते जायना, तेन्ना आमी देवा तावनय पयस जाता, वा देव आमचे तावन पयस जाता म्हणून ती साध्य जाता. जेजू म्हणटा, हांव आयला सेवा करूंक, सेवा करूंक न्ही. देवाचो पूत मनीस जालो आनी ताणें आमची सेवा केली. सांत पाऊल म्हणटा, though he was in the form of God, he did not count equality with God a thing to be grasped. He emptied himself, took a human form. तो देवाचोय समाज आसलो जाल्यार ताच्या वरत्यापणाक तो लागू जावन जिवना. बघा, ताणें आपणाकच खाली केलो क्रुसाच्या मरणा पर्यंत, आनी त्या खलतेपणा वरवीं ताणें आमकां साल्वासान दिलां. आनी तोच जेजू मगाच्या भावा आनी भयणीनो, इमानाच्या हुनार एक नीज सेवाक कितें म्हणून आपल्या शितांक शिकयता. मिस्त्री तो, गुरू तो जाल्यार आपल्या शितांचे पाय धुवचे मुखांतर नीज सेवा खलते जाल्ले वरवीं मात्र करूंक जाता म्हूण तो शिकयता. आनी मगाच्या भाव भयणीनो, निमाणें तो म्हणटा, तुमी पळयलें, तुमकां समजलें, जर समजलें जाल्यार तुमी तशेंच करा. आनी मगाच्या भाव भयणीनो, ताचो शीस पेद्रू समासमसून घेता. ताका कळनातलें, समजनातलें, तो इसारन समेलाची शिकोवण मागोवन घेता. आनी ताचो शीस आज आमकां शिकयता, तुमी लन्वीक जावंक जाय आनी एकामेकाची सेवा करूंक जाय. केन्ना आमी खलते जाता तेन्ना मात्र एकामेकाचे पाय आमी धुवंक शकतले, एकामेकाची सेवा आमी करपाक शकतले. केन्ना आमचे लागीं हंकार आसा, गर्व आसा. मगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी सेवा करूंक पुरो, पूण त्या सेवेक नीज अर्थ ना. आनी हेंच आमचें जिवीत जावंक जाय. मोरी देवाची आवय खलती जावन आसली, आनी त्या देखून देवान तिका आपल्या एकाच पुताची आवय जावचें भाग दिलें. खलत्या खातीर, लंगीपणा खातीर. आनी मगाच्या बाबा आनी भयणीनो, जर
आज देवाक आमी स्वीकार करूंक जाय जाल्यार, देवाक आमी मन मोजूंक जाय जाल्यार आमी खरेंतल्यानी खालते जावंक जाय. खालते जाल्ले वरवीं मात्र आमी देवाक मन मोवचें जातलें. एक अर्थभरीत संदेश, पयलो संदेश आज आमकां सांपेत्र दिता. खालते जावया, एकामेकाची सेवा करया आनी ज्या खालतेकायेन एकामेकाच्या सेवेंत देवाक आमी मिक्स वतल्या. पयलो संदेश. दुसरो संदेश मोगाचे भाव भयणीनो, तुमचे मुखार हांव दवरूंक आशेतां की पेद्रून सांगची उतरां. तो म्हणटा तुमकां कस जातात आनी हे कस संवसारभर आसल्या हर एका क्रिस्तांवाची आसात. दगदोनी आसा आनी ही दगदोनी आसतना धैर्य सांडी नाकात. धैर्य सांडी नाकात. कित्याक निमाण्या दिसा तुमी जिखतल्यात. सगळींचे राज तुमचे जातलें. तुमी तुमचे पक्षाक रावतलो आनी तुमकां तो धैर्य दितलो. हो दुसरो संदेश मोगाच्या भाव आनी भयणीनो आयच्या वाचपांत आमकां पळोवंक मेळटा. दोनी कश्ट क्रिस्तांवांक मेळचें एक इनाम. क्रिस्ताचो फाटलाव जाल्ले खातीर जो कोण क्रिस्ताक खरेपणी फाटलाव करता तसल्याक खंडीत जावन दोनी मेळटली, कश्ट मेळटले. आनी ती दोनी कोण सोंसता तो क्रिस्ताचो करोसी जातलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, भविश्या आमी धैर्यान रावूंक जाय. धैर्यान मुखार सरूंक जाय. कित्याक आमच्या परिसरांत कश्ट येवचे दीस आसात आनी आमच्या बाबार्थाक आमी घट घालया, क्रिस्ताक साक्ष दिया. तेन्ना खंडीत जावन आमी क्रिस्ता बरी जातल्या. असली कृपा, असलें बेजांव तस येसू आमकां दिवन दी म्हूण मागया. आतां आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा सदां काळ गिता गायनांनी वाखणतलो. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा सदां काळ गिता गायनांनी वाखणतलो. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा गिता गायनांनी वाखणतलो. तुजें विश्वासीपण संततेचे संततेक परगडतलो. कित्याक दृढ मोग ससनाक बाळटा तसो तुवें तीर केलाय. तुज्या विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घालून दवरल्याय. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा सदां काळ गिता गायनांनी वाखणतलो. मळब तुजी असर्या ना वाडता सर्वेस्परा. भक्ताची सबाई तुजे विश्वासीपण वाखणटा. कुपां वयर सर्वेस्पराक समासारको कोण आसा? सर्गीच्या निवासामोदें ताचे सारको कोण मेळत? तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा सदां काळ गिता गायनांनी वाखणतलो. उत्सवाच्यो बोबो मारन अनभोग आसलेली पर्जा करीस बागी. तुज्या मुखामोळाच्या उजवाडांत ती चलता सर्वेस्परा. सदांच तुज्या नांवांतय ती आनंद भोगता. तुज्या नितीवंतपणांत वसतलें तांचें सुबामपण. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा सदां काळ गिता गायनांनी वाखणतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. Novena Prayer to the Infant Jesus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. To be with the children of men is my happiness, says the Lord. Jesus lived among the people as a friend and helped them in their needs. He healed everyone who had faith in him and came to be known as a spiritual physician. Here, represented as a child, he stretches out his helping hand to all those who have recourse to him. The more you honor me, the more will I bless you, says the infant Jesus of Prague. Let us pray for our intentions. O holy infant Jesus, through your life on earth,
You revealed to us by many marvels your hidden power. So now bless us abundantly with your uplifted hand, and graciously deign to hear the petitions of those who call upon you in faith and trust. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word became flesh, and dwelt among us. and the Word became flesh, And dwelt among us. and the Word became flesh, And dwelt among us. and the Word became flesh, And dwelt among us. and the Word became flesh, And dwelt among us. and the Word became flesh, And dwelt among us. and the Word became flesh, And dwelt among us. and the Word became flesh, And dwelt among us. and the Word became flesh, And dwelt among us. and the Word became flesh, And dwelt among us. and the Word became flesh, And dwelt among us. and the Word became flesh. And dwelt among us. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O infant Jesus, bless us and hear our prayers. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O infant Jesus, bless us and hear our prayers. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O infant Jesus, bless us and hear our prayers. O miraculous infant Jesus, look upon us as we turn to you, imploring your assistance in our needs and anxieties. Let your compassionate heart be moved to pity by our supplications, and grant us the favor which we ardently implore you. Free us from all affliction and despair, all trials and misfortunes. Give us your support and consolation, good health and happiness, so that we may praise you and the Father and the Holy Spirit, now and forever. Amen. Thanksgiving Prayer. O most generous infant Jesus, we on our knees before you have come to express our deep thankfulness to you for all the favors we have received at your hands. We believe, Jesus, that together with the Father and the Holy Spirit, you are our Creator and Savior. Henceforth, we place all our trust in you. Through this miraculous statue, may your devotion be spread throughout the world, and may all people pay homage to your holy childhood and gain thereby untold divine blessings and favors. All praise and honor be to the infant Jesus. Amen. Let's pray for God's blessing. May the Lord Jesus be with you to defend you. May He be with you to sustain you. May He go before you to show you the way. May He follow you to guard you. From above, may He bless you with the Father and the Holy Spirit, who lives and reigns forever and ever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bomugacha istano tumka sumes tank sa markacha festache subashe.
जे कोण तुमच्या मध्ये मार्क म्हणले नाव आपणायता तुमच्या पात्रून सांताचे फेस्ताज तुमकां विशेष रितीन आम्ही फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. सांगताच आज बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्नकट्टे मंगळूर हांगासर 9 नोवेनाची मिसा आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सकट मिसा कोंकणीत आसात. मिसा पयले तुमकां कुमसरचो सक्रामेंत जोडूंक हांगासर अवकाश आसा. संजेच्या 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लिश, 6 वरार कोंकणी आनी 7:15 कन्नडांत मिसाचे बलिदान आसा. आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर जॉन अलेक्स पिंटो, फादर मेल्विन लसरादो दोगी कर्मिलेत, कियारा मेंडोन्सा कॅनडा टाउन, मॅक्लिन कार्लो अग्रार टाउन, मॅक्सिम सुवारेस ब्रह्मावळ कुवेट टाउन, आयरिन लोबो किन्नीगोळी मंगळूर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. आविल आनी ब्लेसिटा तावरो बेळवाय टाउन, स्टॅनी आनी आयवी मतायस मलाड मुंबई टाउन, जोसेफ आनी ग्रेसी मारिया डिक्रूस दुबई टाउन, विन्स्टन आनी हिल्डा अल्फोन्सो कुवेट टाउन, विनय आनी सलोमी अल्मेडा बेंगलोर टाउन. काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. सांगताच देवदीन फादर एडविन डेनिस कर्मिलेत, विन्सेंट पॉल डिसोजा मुंबई, जेम्स मार्टिस अंधेरी मुंबई हांकां सर्वेस्पर देव सस्तीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.